कविता मातशी म्हणीचेर आदारीत आसा. म्हणी खबर आसात न्ही? हांडीर आसा चेडो सोदता सगळो वाडो बी हातून आसात, तुमी सोदून काडपाचे. कवितेचें नांव आसा आपलो हात जगन्नाथ. आपलो हात जगन्नाथ. आपलो हात जगन्नाथ, दुसऱ्याचो हात करता घात. आपल्या पांयाचेर उबें रावचें, प्रामाणीकपणाचेर जोडीचेर खावचें. अती करशी माती खाशी, अती करशी माती खाशी, बडबडल्यार व्यर्थ पिशें जाशी. पोरणें टिकयात नवेंच दवरात, पोरणें टिकयात नवेंय दवरात, केल्ले उपकार विसरूं नाकात. खाल्ल्या पानार थुकूं नाकात, खाल्ल्या पानार थुकूं नाकात, उपकार करतल्याचेर अपकार नाका. दया क्षमा शांती आसा तीन सिद्धांत, दया क्षमा शांती आसा तीन सिद्धांत, योग कर प्राणायाम कर मन दवर शांत. करूं नाका तूं झगडी झुजां, करूं नाका तूं झगडी झुजां, काम